The Goa Pradesh Congress Committee wishes the people of Goa a very happy Diwali. एम्बिकेशन पॉइंट टीमीन जे काढला ऑल ओवर इंडियान आणि जे 21 हे आलेले पॉइंट्स असलेले 21 जी सिटीज असलेली थंय डायरेक्ट फ्लाइट वयताली. आज थंयच्यान टीमीन 10 जाणांची केल्ले आसा. 10 पॉइंट धरला, तितून गोंयचो पॉइंट टीमीन धरूंक ना, गोंय आमकां इन्क्लूड करूंक ना. आमचे जे हज मनीस वचोंक सोदतात ते डायरेक्ट मुंबयसान वचपाक पडटले. सो हांव मागणी करतां आमचे हज चेअरमॅन जो आसा बाब शेख हाजी शेख जिना बाब, हे एक्टिंग चेअरमॅनूय आसा ऑल इंडियाचे. सो तांकां जाय जाल्यार हांगा ते करूंक शकता. हांव तांचे लागीं मागतां की हज फ्लायट डायरेक्ट एक फ्लायट आमकां हांगाच्यान गोंयच्यान तेमीन करून दिवपाचो आसा, जे आमकां गोंयकारांक जे हाजी आसात तांकां त्रास जावचे न्हू. आजून खूब टायम आसा, नेक्स्ट जुनान आमकां हाजीचे वचपाची पद्दत स्टार्ट जातली. सो हांव मागतां की हज कमिटीचो चेअरमॅन आसा हाजी शेख जिना, हांकां जाय जाल्यार तेमी हांगा गोंयच्यान स्टार्ट करूंक शकता. कोरोना व्हायरस जे आसा ताका लागून समज ते एक्सक्यूज म्हणटा जाल्यार तेन्ना जून मेरेन आजून म्हाका दिसता खूब टायम आसा. आतां स्कूल्स स्टार्ट करपाक लागलेली आसा, बाकी सगळे आमी जी आमची गोंयान जी एक्टिविटीज आसा ती स्टार्ट जाल्ली आसा. हाका लागून म्हाका दिसना की खंय तरी फ्लायट एक फ्लायटीन अबावट 160 to 180 पॅसेंजराचो जो फ्लायट आसता तो गोंयच्यान आमी स्टार्ट करचो. बाकीचे पासून जे आमचे हांगाच्यान दोन फ्लायट वयताले ते दोन फ्लायट ना करून बाकी आमचे जे नेबर आमचे नेबर्स कर्नाटका जावं महाराष्ट्रा गुजरात हांकांय फेसिलिटी पयली मेळताली की ते येवन हांगाच्यान वचून आसले, ते ना करून गोंयचे जे आसात गोंयकारांक लागून हांव मागतां की जे हाजीचे बेनिफीट मेळपाक जाय ते आमचे गोवा गोवर्मेंटान आनी ऑल इंडियाचो चेअरमॅन जो हज कमिटीन आसा, हज हेजो चेअरमॅन जाल्लो आसा एक्टिंग चेअरमॅनाक, तेणें इंट्रस्ट घेवन हे करूंक जाय. आनी जे अमाउंट तेमीन 375,000 केला तेजेर हांव मागतां तेमीन मातशें कितें सगळ्यां कडेन ती सुविधा जायना. जो पयली स्टार्टींग इनिशियली समवेर ऑन 2015 ह्या टायमाचेर 280,000 आसलेली, कितें तरी थंय तांकां फेसिलिटी क्लास एक हज हाऊस आमकां गोंयान आयज इतकीं वर्सां जालीं. हज चेअरमॅन आसा आमचे बाब हाजी शेख जिना, हज हाऊसूय तेमी हांगा करपाक जाय. म्हाका कळना कित्याक ते डिले करता आनी कित्याक करना म्हूण. सो तेमीन म्हाका दिसता तेमीन हाय एज अ हज एक्टिंग चेअरमॅन आसा, ते चेअरमॅनाचे वांगडूच आसा. बाकीचे सगळे बेनिफीट तांकां मेळतात गोवर्मेंटा कडसून, गाडी आसा तांकां, ऑफीस आसा, पूण एक हज हाऊस हाका लागून तेमीन घालून फुडाकार घेवपाक जाय अशें हांव आमचे गोंयचे CM आनी बाब शेख हाजी जिनाक लागून हांव मागतां. Thank you.
The Goa Pradesh Congress Committee wishes the people of Goa a very happy Diwali.